चे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक मोट तुमचे सोबे आसू मोगाळ बाबा भयणीनो आयचे हे दोबाजीक परबेच्या समारोपाक आमी विशय घेतला म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें आंकवार मारेच्या वाकाणेच्या गायनांतलीं पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां आमचेशी राव हो ह्या वर्साचो गोवळीक विशय आयच्या दोबाजेचे दुपोट समारोपाक आयचो विशय बरो बसता पयले सुवातेर आयज बागीवन आंकवार मारेच्या सोर्गार वरणाची दोबाजीक परब समरोपताना देव तिका कुडी ओत्म्या सयत सोर्गार वत्ताना तिणें दुबावीण हीं उतरां म्हटलीं आसतलीं म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें दुसरे सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 70 आनी 4 वर्सां जालीं फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडे खुशालकायेन आमच्यान देवाक आर्गां दिवंक जाता ताणें हे देशांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून तेच पोरी निती आनी शांती खातीर भेटयलो आयतार आयज आमी पाळटा निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दिता आनी हो वावर नेटान चलोवंक देवाची कृपा मागता तशेंच आयज आमच्या दोन प्रांतांत दामानाच्या मिसावांचो दीस आमी पाळटा आनी थंयचे कोवी सोबे खातीर मागता आनी ते मिसावांक उदारपणान आमचो दुडवांचो आदार दिता हें सगळें मनान दवरून ही दोबाजीक परब संतोशाच्या उमाळांनी समरपुया न्हय सायबीण माय सोवे पूण आमचे जोणेकल्या सोवे देवान व्हड व्हड वस्तू केल्यात ह्या खातीर देवाक दिनवासूया वाकाणुया आर्गां दिवया तशेंच आयज ही मिसाची बेट हो आयची परब समरोपता कॉफ्रांत सगळे आमचे कॉफ्रांत भावां भयणां खातीर मागुया तशेंच आयज सावियो साकिस्तांव ताचो वाडदीस ताका जिवितांत बरी भलायकी बरो येस मागुया आनी आमची जोणेकल्याची बेट देवाक मानता तसली जावन आमची पाकां आमी ओडकोन घेवया अदीक करून जायते पावट ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना ह्या संवसाराची कशी आमी जियेल्या फकत क्रेस्कां एकठांय करूंक दुडू एकठांय करूंक पूण देवाचें राज सोदूंक आनी हे तरेन सोर्गेच्या अत्रेकांनी जियोंक आमकां आयतीं कर म्हूण मारयेचे विणोवणेन मागुया हांव पातकें सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पाकां केल्यां ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो बोगळो प्राण ह्या पासत मागीर सदांचांक पार मरे सगळ्या दोतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पाकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं आमीन
भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडूंक पावलो ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची ओळख कोणा म्हूण आमी दिनवासी काळसान ओळखून घेता. आमचे स्वर्गीचे मायेचे आश्रयाक भारत मातेची सोमेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी स्वर्गा सुखे जिविताची भोरती भोगूंक पावू. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. जुडितेच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियेन जुडितेक म्हळें, म्हजे दुबे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तऱ्यां भितर भोव व्हडट्या सर्वेस्वराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी पृथ्वीक रचलेल्या देवाक वाखाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापून ताणें नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कदीच उबोवन वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाळ हो मान फावो करूं आनी शुभम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचे राष्ट्र चेपून माती गांव पावले तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक ना, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचे घोरटां तुवें वाटयलें. तेन्ना पोरचेर व्हडल्या थाळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी हे आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचे उतर हे. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. सर्वेस्वरा सवे मुरगट्टा कालीज म्हजे. आनी एक फावट म्हणुया, सर्वेस्वरा सवे मुरगट्टा कालीज म्हजे. सर्वेस्वरा सवे मुरगट्टा कालीज म्हजे. म्हज्या देवा सवे बोल म्हाका मेळ्ळें, म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव सोतोसतां. जबाब,
सर्वेस्परा सोवे मुरगट्टा काळीज मोजे बोलिस्ताचे दोनू मोडले पूण अस्तोऱ्याचे बोट वाडले पोट बोट जेवताली ती दिसपोटो जोडपाक वेता पूण बुकेन मोडटाली ती आनीक वावराक वचना वाचपी बायल सात फावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्याच्या आवयांक आतां बुजवण ना जबाब सर्वेस्परा सोबे मुरगट्टा काळीज मोजे सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता कोणांत देवयता आनी थंयसरली वयर भायर काडटा सर्वेस्पर दुर्बळाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता तोच दोनी शेवटिता आनी वयर उबारता जबाब सर्वेस्परा सोबे मुरगट्टा काळीज मोजे गरिबांक तो दुलींतली उखलता दुर्बळांक तो शेतांतली वयर काडटा कुंवरां मोदे तांकां बसयता मानाचें आसोन तांकां न्हेसून दिता जबाब सर्वेस्परा सोबे मुरगट्टा काळीज मोजे बागीवंत पावलून गालेसिकारांक बरयलोली चिटी वेले वाचो बाबा भयणानो आपले सोदतीची जावन तुमकां आपयल्या पूण आपले सोदतीच्या निबा मात कुडीच्यो कश्यो पालिनाकात बोगर एकामेकाची सेवा करात आख्खी समूद एका सुत्रान स्थापल्या तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर कित्याक एकामेकाक गांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात सांगता ते हे आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो कश्यो पालूंक तुमी पावची नात कुडीच्यो कश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कश्यो कुडीचेर आड वेतात त्यो एकामेकाचे दुस्ता देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना देवाचे उतर हे उद्गाराक सोगल्यो बिरावया आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी हालेलुया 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 सर्वेस फॉर तुमचे सोबे आसूं परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या मारियेन म्हणले म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारोका सवे म्हजो जीव मुरगडटा आपले लान्मीक चाकोनेचेर ताणें दिश्ट घाली आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सरबळीस तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या भावनेची तो सोक्ती दाखयता काळजांत घोर दोत्तल्यांक दिसपटायता पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता कालत्या मनशांक उंच उबारता मुखेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोत्ता क्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आपले काकृतीचो ताणें उगडास दवरलो
आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरणां घेतलो अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताची संस्थेक नितें काळी केल्ली बासावणी ताणें विस्वासी पोणी मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो माने प्रीतीच्या भवमणीनो आयचो विशय म्हजे खातीर देवान व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून मारिया देवाक वाखाणटा तोस करता देवाची प्रीतीच्या भवमणीनो आयज आमी जेजूच्या सायबीण मायच्या स्वर्गावरणाची परब समारंभता आनी स्वर्गावरण म्हटल्यार देवान तिका जोयत दिले कोणी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली आनी हे जोयत आयच्या दिसा आमी समारंभता आनी ह्या आपल्या जोयतान ताणें वांटो दिवन तिका एके भाशेन हो मुकूट फावो केलो आनी आमकांय सगळ्यांक हें स्वर्गावरण आसा म्हूण आमचो बाबार्थ आमकां शिकयता देखून आयची वाचपां आमी आयकल्यान ती सगळीं बरे भाशेन तर आमी आयकल्या जाल्यार तातूंतल्यान आमी पळयता पयलें वाचप जुदिताचें जोयत जुदिताना एके भाशेन सेनापती ओलोफेर्नेसाची गोमटी कातरून आपले इज्रायल पोरचे पदवेदार नेबुकदनेझर राजाच्या सोपक्यांतली निवाल्ली आनी हे पोरचेक जोयत दिलें तर हे पोरचेचें जोयत आमी समोर उमता तेच भाशेन हीच वाचपां सायबीण मायक सोर करता तिणें एके भाशेन सोयतानाचें मोस्तक मोडूंक तिणें सगळ्या वायटाचेर जोयत व्हेलें मरणाचेर जोयत व्हेलें आनी जेजूनूच तिका एके भाशेन जोयती वोंद केली हें बाग तिका फामो केलें कुडी आत्म्या सयत तिका स्वर्गार व्हेली तर आयज आमकांय हे स्वर्गावरणाची परब बाबार्थ बोरमासो मोग आमच्या काळजान वाडयता तर मारे भाशेन सदांच देवान आमची सवे व्हड व्हड वस्तू केल्ल्या खातीर देवाक वाखाणुया दिनवासुया आनी देवाची तोस्त करुया आनी हे भाशेन देवाक जाय आमी मारयेची देख घेवन ह्या संवसारांत जियेलेली नवेनांनी आमी नियाळ केला जिन्सां तरेन मारयेचे शेगूण आमी नियाळ्ळ्या आनी ह्या शेगूणा वरवीं आमच्या जिवितान ह्या संवसारे जिवीत देवाक मानता ते भाशेन देवाचे खुशे पोरमणे देवाचे आज्ञा पोरमणे चलून देवाक आमच्या जिवितान मोहिमा दिवंक आनी उपरांत ताचो मुकूट ताचे जोयत आमी अनुभवूंक हें जावन आसा आमकां मारिया एक देख आनी नमुनो तशेंच आयच्या शोक वर्तमानान आमी पळयता हें वाखाणणेचें गीत सायबिणीन गावलें तें दाखयता सायबिणीचें जोयत देवान तिचे सोबेन व्हड व्हड वस्तू केल्यो नुंयस देवाची आवय जावंक तिका विचोवन काडली नुंय सोडवंडाराक तिचे वरवीं जल्माक हाडलो पूण तिकाय सोडवंडाराच्या जोयतांत वांटो दिलो सोर्गीच्या राजान तिका वयर उबारून व्हेली आनी आमकां आयची परब दाखयता आमच्या जिवितांत आमी सदांच सोर्गीच्या आवड्यांनी अत्रेकांनी जिवोवची गरज हे संवसारांतले दीस 4 दिसांचे ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना बरें करीत जिवंक जाय
आनी हे वरवीं बऱ्यो कोर्ण्यो केल्ल्यो त्यो देवा मुखार आमकां तांचो इनाम फावो जातलो. तरी भाशेन आमच्या जिवितांत वायटाचेर आनी जें आमकां गुलाम करून दवरता तातूंतली सुटका आमी जोडून घेवंक गरज. जुदिता भाशेन मारिये भाशेन आमी सैतानाचें मोस्तक माडूंक गरज. जें कितें वायट आसा ताचेर आमी झुजूंक गरज. आनी जें कितें आमकां सर्गीचें सुखाक पावयता ती वाट आमी दवरूंक. त्याच बरोबर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भागयेवन पावलू गालेसियाकारांक बरोवन म्हणटा, देवान आमकां स्वतंत्र मनशांक कशें रोचल्या, फ्रिडम दिल्लो आसा. देव आमचो स्वतंत्रताय मानून घेता. तुका जाय तें कोर, बरें वो वायट, तुका जाय तें मिचून काड सोत्या दिता आमकां. सो सत्तेची जावंक आमकां आपयल्यान, पूण सत्तेच्या निबान मात कुडीच्या वणावण्यांक लोबदो नाका. आनी हे भाशेन ह्या वाचपांतल्यान जो आमकां संदेश दिता ते आमकां सांगता सगळे तरेच्यो कुडीच्यो वणावण्यो वायट पातोक पयस करात. आनी हे भाशेन तुमी सर्गीच्या अत्रेकांनी तुमचे जिवे जिवंक वावरात. तर होच संदेश आमकां आयच्या परबे दिसा सगळ्या तरेच्या वायटांतली मेकणी रावंक, स्वतंत्र मनशां कशीं जिवंक वावरुया. आनी स्वतंत्रताय आमकां दिल्या तशीच दुसऱ्यांकूय स्वतंत्रताय दिल्या म्हूण ओळखून घेवया. कोणाकूच चेपून दवरचो न्हय, कोणाकूच गुलाम करचे न्हय. प्रिदेच्या बाबा म्हणिनो तरे परबे समयार आमी आमच्या जिवितांत स्वतंत्र मनशां कशीं जिवया. आयज त्याच बरोबर आमचो भारत देश स्वतंत्र जाल्यार 74 वर्सां भोगता. खरी स्वतंत्रताय आमकां आमच्या भारतांत दिश्टी पडटा काय, आमच्या गोंयांत दिश्टी पडटा काय? कितल्यो किरमी वाडल्या, कितली मार्गाय वाडल्या, कितल्या लोकांक सर्विसी ना, कितले आजून तरी आमी गुलामपणान कशें आसा. खरी स्वतंत्रताय आमकां मेळ्ळ्या म्हूण आमच्यान म्हणू येता. फकत स्वतंत्रय मेळ्ळ्या दिसता व्हडले व्हडले मिनिस्टर आसा ताकाच, कित्याक तांचीच बोल्सां भोगता आनी लोकांक पिळटात, गुलाम दवरतात. तर असले आमच्यान म्हणू येता खरेंच आमचो भारत देश स्वतंत्र जाला काय? क्वेश्चन मार्क. आनी पुर्तुगेज तेंपार घडये बरें आसलें म्हणटले, नीत आसली, सोत आसलें आनी खरी नीत शांती आसली. पूण आतां नीत ना, शांती ना, सगळें बिगडलां, कित्याक सारको कायदो ना. जायते हें आमचें चुकलां आनी चुकता. खरी स्वतंत्र मनशां कशीं आमी जिवंक प्रयत्न करया. खरी स्वतंत्रताय मनशांक दिवंक गरजेचें. तरीच खरी स्वतंत्रताय आमकां मेळटली जाल्यार आमी जण एकलो वावरूंक जाय. ही स्वतंत्रताय जोडून घेवंक आनी स्वतंत्रय खातीर आमी झुजूंक जाय. देखून आयचोय आयतार आमी म्हणटा शांती खातीर आनी निती खातीर भेटयलेलो आसा. तर खरी शांती, खरी नीत ह्या संवसारांत आमकां दिश्टी पडटा काय? खरी शांती, खरी नीत ह्या संवसारांत विस्तारलेली आमी पळयता काय? खरी शांती आनी नीत आमी जण एकलो आमच्या जिवितांत जियेता काय? हो विचार आमी जण एकलो करुया. आनी ह्या वरवीं खरी शांती आनी नितीची मनशां आमी जावंक सायबीण मांची विणोवणीन आमकां करपाक मागुया. तिसरे सुवातेर आयज आमी म्हणटा दामांवच्या मिसांवाचो आयतार. दामांव आमच्याय गोंयचे दोन प्रांताक लागता. न्हंयस आमी मिसांवां खातीर आमची देणगी दितली, मिसांवां खातीर आमी मागतल्यांव, पूण ह्या मिसांवच्या गांवांनी वावर करता ताचे खातीर मागुया.
आज एक यादनीक आमी आमकां केरीत पादर जुजे मिनेजीस वो पिलाचो पाद्री पिर्ना गांवांतलो बार्देसो दादरा नगर हवेली मुणबिसांवांत जाय तो बरो वावर कोत्ता. जायतीं इस्कोलां धाडे बांदली, लोकांक शिक्षण दिलें. त्या गांवांत गुलामपण आसलें आनी कसलें गुलामपण आमच्यान म्हणू येता गरीब लोक आसलो. आनी ह्या गरीब लोकांक जायते व्हडले व्हडले मनीस आसले, रिणां दिताले आनी रिणां दिवन त्या लोकांक चेपून दवरताले, गुलाम करताले. रिणां दिताले आनी तांकां रीण फारीक करूंक जायना जाल्यार तांचे जागे भाटां बेसां खाताले. असले जायते तरेचे गुलामपण आयज कालूय चलता. लोकांक रिणां दितात आनी रिणांनी बुडयतात आनी मागीर तांचे जागे घरां खातात. तर असलें गुलामपण थंय आसलें देखून ह्या पाद्रीन इस्कोलां उखोडलीं, भुरग्यांक फुकट शिकयलें, फुकट शिक्षण दिलें आनी हे भाशेन ह्या भुरग्यांक वयर काडून थोडे थोडे उणें जायत केलें. असलें गुलामपण उणें जायत केलें आनी हे भाशेन तो म्हणटा आनी एकूय ताचे मदें आचार आसलो. कोणाकूय कितें वायट जालें जाल्यार ती सजमतांनी देंवचार बसला, देंवचार लागला. असली तांची गोत आसली. तर असल्या तरेच्या गुलामपणांतली हो पाद्री तांकां सोडूंक वावुरलो. सरकाराची कसलीच मजत नासतना पूण बऱ्या देखणाराच्या आदारान हें बरें काम ताणें केलें. शिक्षण दिलें आनी ह्या लोकांक आनी ह्या कोळशेक असलें जायते तरेचें गुलामपण आसलें तातूंतली सुटका दिवंक तो वावुरलो. तर दामावचें मिसांव जायते पावटी मिसां खातीर गांवांनी वावुरतल्यांक जायते सोंपें जायना. आमी जाणा जायते पदस्तेन ताकाय दालितां खातीर वावुरतालो, ताकाय जायते त्रास कोश्ट आनी एके भाशेन मार्तीरपण भोगूंक पडलें. तर आयज आमी खेरीत भाशेन चार वस्तूंचेर लक्ष घालता आसतना आनी चवथी वस्त म्हटल्यार आयचो आयतार शांती आनी निती खातीर भेटयलेलो आयतार. तर खरी शांती आमच्या भारत देशान, खरी नीत आमच्या भारत देशान आसूंक गरजेचें, हेंच आमकां जाय. खरी नीत, खरी शांती. कांय दीस फाटी एक चेडूं थंय रावताले, ताका कोणें किडनॅप केलें, कोणें कितें केलें कांयच ना. ताची कूड खालांगूत वेळेर विंगडी मेवली. कितें जालें, कशें जालें कांयच खबर ना. आजुनी चलता इन्क्वायरी. खरी न्हीद ताका मेळूंक मागुया. तरे भाशेन आयज काल ह्या संवसारान खरी स्वतंत्रताय आमकां दिश्टी पडना. जायते तरेचें गुलामपण, जायते तरेचें वायट वस्ता. ह्या सगळ्या वायटांचेर झुजपाक गरज. तरेंच करूंक सायबीण मांय आमकां आदार दितली, बळ दितली, कुरपा दितली आनी तिचे देखीन तिच्या जिवितान ती सदांच सैतानाचे झुजली, सैतानाचे मस्तक माडयलें. तेच पोरी आमी स्वतंत्र, खरी स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक आमकां आयती कर म्हूण तिचे विणवणेन मागुया. उबी रावुया आनी आमचो बाबाट एकाच देवा सवे आमी जिवन करुया. सत मानतांव देवा, सोर पोलेदार बापा, सोर्गांनी प्रथमेच्या रोशणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या इतिहास पुताक आमच्या सोब्या. तो पवित्र आत्म्या वरवी गोरवी सांबलो, आंकवार मरे कांय सोलमलो, पोच लागा गाव ताणें कोस सोसले, ताका कुस्साद चडलो तो मेलो आनी ताका निखी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सोर्गांत चडलो, सोर पदेदार देवा बापाच्या उसऱ्याक बसला. तो इतां शिव्यांनी मेल्ल्याची मुसोबी करूंक येतलो. सत्मंतां पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबीक भक्ताचे एकाय पात्राचे भोग सोडे
कोणेचे जीवनपण शासनाचे जीवीक आमी आयज आमी मोडा दोबाच्यान संतोशान आंकवार मारेचे स्वर्गावरणाची परब करता त्याच भाशेन आमी भारत देशाची सुटका आयच्या दिसा समोर उरता खरी स्वतंत्रताय आमच्या भारत देशान आनी सगळ्या संवसाराक खरी नीत आनी शांती वचूंक मागुया कोवी सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी कोवी सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारेची खरी भोक्ती आमचे मोदें वाडोवंक आनी आयचे आंकवार मारेचे स्वर्गा वरणाची दोबाजीक परबे वरवीं तिची देख घेवन हांगा एकटोलल्या सगळ्या बावार्थांनी देवाचे पदवेचेर पातयोवन देवा लागीं मागुया आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वतंत्रतायेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याचे आनी पातकाचे कुडीच्या गुलामपणांतली स्वतंत्र करून आमच्या देशांतल्या गरिबांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया आख्या संवसाराक नीत आनी शांती वचूंक आनी खेरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक अस्तोऱ्यांक भायरलेल्यांक आनी सगळे गरजेक सांपडलेल्यांक नीत आनी शांती पावप जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया दामांच्या मिसावांत वावुरतेले पाद्री ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बळ दिवन आनी थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी हे वर्साच्या विशया प्रमाणें जेजू सदांच आमचे मदें राव म्हटल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया मोगाण बापा ही आमची कालती मागणी हे आयचे परबे सोमया आनी भारत देशाचे स्वतंत्रताये दिसा तुजे मुखार आमी दवरल्यान ती दोयीन आयकून घे आनी खरी शांती खरी नीत खरी स्वतंत्रताय आमकां दी हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन पेटोनेच्या वेळार गीत गावया C24 मातयेचे भांगार करू Thank you.
मोजा भावा मणिनोय मोजानी तुमचे बलिदान सौर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जामुड माघार स्वर्गींच्या बापांक आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्गा वरणा दिसा ह्या तुज्या उपग्रह देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासून तुका दिन वासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराळ देण्यांनी बोललोले आमचे गोंयतली ही दाना तुका संतोशान ओपून दिता हूं त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भावां भयणीचो वावर कोश्ट दुखां संतोश हुस्के आनी वत्रेक तुका समर्पिता हूं जेजूच्या अवगुणीत मोगाच्या समर्पणान आमची भेटणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळ जाऊ बारोया आम्ही ती सर्वे स्पोराकाय उबाता सर्वे स्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सौर पदवेदारांनी सासणांच्या देवा सौर काड्यांनी सौरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूं पावो हो कायदो निती सण आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बोण तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचे प्रथम फळ तिका ताणें पाकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशी आमचे सुपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणां आनी पर्वासो तिका केली देखून ह्या संतोस्परीक उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे मांय बरोबर आनी स्वर्गीच्या सौर दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडूं हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कोश मरोण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यांक दीन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्यांनी सासणीक कोरराचें रगत पातखाचे बोक्सणी मेळच्याक
तुमचे पासो थानी समेस मुझा पासो ते वारो तोले एमोचा कुडासा कोरात। बावड़ताचो गोठ पर गोठूया बापा जेजूचा मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवणेची कांस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा के प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नरिफेरा आमच्या भोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टांकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशांक वारमारे देवाचे माई सांगाती तिचे पोती भाग्यवंत सुजय भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सोरखाणीक तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा काबूंक आमकां पावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याचे जो वरपी त्याचे जो सांगता त्याचे जो ताई पवित्र आत्म्याच्या एक पणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना सत्तेचे मनशां कशें जियेयात। सत्तेचे मनशां कशें जियेत आसतना पोंडावण्यांक मात बळी पडूं नाका। हे तरेन वायटाचेर झुजूंक आनी खरी स्वतंत्रताय आत्म्याची जिवंक बापाचो आदार मागण्यांतल्यान मागुया। आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत येता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोचो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पात्रां भोगोस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान वत्र एकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतली वाठाय। सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तोरदूतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवळताचेर दिस्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ जो चेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जोडांक कापयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी सुम्या ते म्हाज्या भितर येवचे म्हाका पावना तुज्या सुत्रार म्हाका पावना दिली क्रिस्त प्रसाद चौधरा गीत गावया D47 जोय प्रिती मोग वाजता Thank you.
मोकवस्ता तो इन देवाची रासा खरी स्वतंत्रताय म्हटल्यार खरे मोगान जीव न्हय कुडीच्यो कुश्यो पूण आत्म्याच्यो कुश्यो पाडप हेंच करूंक जेजो आमच्या काळसान आयल्लो आसा ताची कृपा ताची देणी आमकां मागुया प्रार्थुया सर्वेस परमच्या बापा मोहिमेक पावलेल्या क्वारमाईच्या मोहिमेमत पुताची कूड आनी रगत स्वतस्फरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विश्वासान करता आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडूं आमच्या देशान नीट शांती आनी मोग नोंदू आनी आमी सोमेज सांकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गा सुखेस जिविताचे भोरतेक आनी पुनर्जिवणपणाचे मोहिमेक पावू तुज्या पुताचे जेजूचे नावी नोवेनाच्या दिसांनी भाग घेतलो जायत्या जाणांनी आनी वाड्या वाड्याचे समुदायांनी नोवेना केल्ल्या खातीर तुमकां शाबासकी आनी दिनवास आयचे कलेक्शन दामावच्या मिसावा खातीर वेता तशें मिसां चालू दवरतले हांव कोणाक येवंक जाय ताणें येवचें आमकां ऑर्डर ना केन्ना सुरू करचें केन्ना कितें करचें पूण आमचें सुरू सगळे जण एकल्याच्या पादिगाराचेर आसा आनी हे भाशेन सगळें ओपन जालां इगोजोस कित्याक भोवन तर आमी इगोजो चालू आसतल्यो कितें आशिर्वाद तुमकां दिता आनी आयचे परबेची तुमकां सायबीण मायचे विणवणे ही परब सांकवार मारेच्या स्वर्गावणाची परब तुमकां आवडेता हो आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागायात तर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी आमेन आमच्या मोतींचो आनी काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळू तो आमच्या देशाच्या सोल लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांव पवित्र आत्म्याचे कुरपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी वत्रेक आपले कुशे पोरमणे तो सुफळ करूं आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सोबे सदां आसूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान स्वतंत्र मनशां कशी जिवंक तुमकां धाडटा शेवटा गीत गाऊया आसून ती सायबिणी आसून ती सायबिणी
I hope.